मेरे प्यारे देशवासियों, नमस्कार. नमस्कार. 2024तली ही पहिली मन की बात कार्यावळ आसा. अमृत काळात एक नवी उमेद आसा, नवीन ल्हार आसा. 2 दिसां पयलीं आमी सगळ्या देशवासियांनी 75वो प्रजासत्ताक दीस व्हडा उमेदीन मनयला. अंदू वर्सा आमच्या घटनेकूय 75 वर्सां जातात आनी सर्वोच्च न्यायालयाकूय 75 वर्सां जातात. आमच्या लोकशायेचें हें पर्व मदर ऑफ डेमोक्रेसीच्या रुपान भारताक आनीक घटमूट करता. भारताची घटना इतल्या खोल भासाभाशे उपरांत तयार जाल्या की ताका जितो दस्तावेजच म्हणटात. ह्या घटनेच्या मुळाव्या प्रतीच्या 3ऱ्या अध्यायांत भारतीय नागरिकांच्या मुळाव्या अधिकारांचें वर्णन दिल्लें आसा. आनी ओडलायणी गजाल म्हळ्यार 3ऱ्या अध्यायाच्या सुरवेक आमच्या घटना निर्मात्यांनी भगवान राम, माता सीता आनी लक्ष्मणजींच्या चित्रांत सुवात दिल्या. प्रभू रामाचें शासन आमच्या घटना निर्मात्याकूय प्रेरणास्त्रोत आशिल्लें आनी ताचे खातीरूच हांवें 12 जानेवारीक अयोध्येंत देव से देश ची गोष्ट केल्ली, राम से राष्ट्रची गजाल केल्ली. इश्टांनो, अयोध्येंत प्राण प्रतिश्ठा वेळाच्या प्रसंगान देशांतल्या कोट्यांनी लोकांक जणू एकठांय हाडल्यात. सगळ्यांची एक भावना, सगळ्यांची एक भक्ती, सगळ्यांच्या उलोवण्यांत राम, सगळ्यांच्या काळजांत राम. देशांतल्या साबार लोकांनी ह्या निमतान भजनां म्हणून स्वताक श्रीरामांच्या पांयां कडेन समर्पीत केले. 22 जानेवारीची सांज वेळा पुराय देशान रामज्योती पेटयली, दिवाळी मनयली. ह्या निमतान लोकांनी एकचाराची शक्त पळयली, जी विकसीत भारताच्या आमच्या संकल्पनेचो व्हड आधार आसा. हांवें देशांतल्या लोकां कडेन मागणी केल्ली की मकर संक्रांती सावन 22 जानेवारी मेरेन नितळसाणीचें अभियान चालीक लावचें. म्हाका बरें दिसता की लाखांनी लोकांनी व्हडा श्रद्धेन आपल्या वाठारांतल्या धार्मीक थळांची नितळसाण केली. म्हाका कितल्याशाच लोकांनी ताजे कडेन संबंदीत छायाचित्रां धाडल्यांत, व्हिडिओ धाडल्यात. ही भावना थांबपाक जायना, ही मोहीम थांबपाक जायना. एकचाराची हीच शक्त आमच्या देशाक यशाच्या नव्या तेंगशेर पावयतली. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, अंदू वर्सा 26 जानेवारीची परेड बरीच सुंदर आशिल्ली. मात सगळ्यांत चड चर्चा परेडींत वुमन पॉवर म्हळ्यार बायलांचो आस्पाव पळोवन जाली. जेन्ना कर्तव्य पथाचेर केंद्रीय राखणे दळां आनी दिल्ली पुलिसांच्या तुकड्यांनी कदमताल सुरू केलो तेन्ना सगळ्यांक अभिमान दिसलो. बायलांचे बँड मार्च करपी 20 पंगडां पैकी 11 पंगड बायलांचेच आसले. आमी पळयलें की जी मिरवणूक गेली तातूंतय सगळीं बायलां कलाकारूच आशिल्लीं. जी सांस्कृतीक कार्यावळ जाली तातूंतय सुमार 1,500 चलयांनीच वांटो घेतिल्लो. कांय बायलां कलाकार शंख, नादस्वरम आनी नागदा सारकी भारतीय संगीत वाद्य तंत्राय वाजयतालीं. DRDOच्या चित्ररथांतूय सगळ्यांचें लक्ष केंद्रीत केलें. तांणी बायलां शक्ती कशी उदक, जमीन आनी मळबांत, सायबर आनी स्पेस दर एका वाठारांत देशाची राखण करता ताचें प्रदर्शन केल्लें. 21व्या शेंकड्यांतलो भारत असोच वुमन लेड डेव्हलपमेंटाचो मंत्र घेवन मुखार वता. इश्टांनो, तुमी कांय दिसां पयलींच अर्जून अवॉर्ड कार्यावळ पळयल्या आसतली.
हातूंत राष्ट्रपती भवनात देशांतल्या कांय हुरहुंदरी खेळगडे आनी एथलेटिकांचो भोवमान केल्लो. हांगा लोकांचें लक्ष ओडपी एक गजाल आसली, ती म्हळ्यार अर्जुन पुरस्कार मेळोवपी चलयो आनी तांची लायफ जर्नी. हे फावट 13 वुमन एथलेट्सांक अर्जुन अवॉर्ड वरवीं सन्मानीत केल्यात. ह्या वुमन एथलेट्सांनी साबार व्हड टुर्नामेंटांनी वांटो घेतलो आनी झेंडो उबयलो. शारिरीक आव्हानां, आर्थीक आव्हानां ह्या धाडसी आनी टॅलंटेड खेळगड्यां मुखार तिगली ना. बदलत्या भारतांत दर मेळार आमची चलयो देशांतली बायलां चमत्कार करून दाखोवपाक लागल्या. आनीक एक वाठार आसा जंय बायलांनी आपलो झेंडो उबयला, तो आतां सेल्फ हेल्प ग्रुप्स. आयज वुमन सेल्फ हेल्प ग्रुप्साचो देशांत व्हड आंकडो आसा आनी तांच्या कामाचो वाठारूय बरोच वाडला. तो दीस पयस ना जेन्ना तुमच्या गांवांतल्या शेतांनी नमो ड्रोन दिया ड्रोनच्या माध्यमांतल्यान शेतांनी मदत करतना दिश्टी पडटली. म्हाका युपींतल्या बहराईच हांगासर थळाव्या वस्तूंचो उपयोग करून बायो फर्टिलायझर आनी बायो पेस्टिसायड तयार करपी बायलांची खबर मेळ्ळी. सेल्फ हेल्प ग्रुप्सां कडेन जोडिल्ल्या निबिया बेगमपूर गांवांतलीं बायलां गायीचें शेण, कडुलिंबाची पानां आनी साबार वखदी रोपांचो वापर करून बायो फर्टिलायझर तयार करतात. अशेच तरेन ही बायलां आलें, लसूण, कांदो आनी मिरसांगेची पेस्ट करून ऑर्गेनीक पेस्टिसायडूय तयार करतात. ह्या बायलांनी एकठांय येवन उन्नती जैवीक इकाई नांवाचो गट तयार केला. हो गट बायो प्रॉडक्ट्स तयार करपांत ह्या बायलांक मदत करता. तांचे वरवीं तयार केल्लीं बायो फर्टिलायझर्स आनी बायो पेस्टिसायड्साची मागणी बरीच वाडपाक लागल्या. आयज सरभोंवतणच्या गांवांतले 6,000 परस चड शेतकार तांचे कडल्यान बायो प्रॉडक्ट्स विकत घेतात. हाचे वरवीं सेल्फ हेल्प ग्रुपा कडेन संबंदीत ह्या बायलांचें उत्पन्न वाडलां आनी अर्थीक परिस्थिती बरीच सुदारल्या. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, मन की बात वरवीं आमी अशा देशवासियांचे प्रयत्न मुखार व्हरतात जे निस्वार्थी भावनेन समाजाक, देशाक सशक्त करपाचें काम करता. अशातूच 3 दिसां पयलीं जेन्ना देशांत पद्म पुरस्कार जाहीर केले तेन्ना मन की बातात अशा लोकांची चर्चा जावप स्वाभाविकूच आसा. हे फावटूय अशे साबार देशवासियांक पद्म सन्मान दिला, जांणी भुंये कडेन जोडून समाजात व्हड व्हड बदल करपाचें काम केलां. ह्या इन्स्पायरिंग लोकांची जिवनयात्रा समजून घेवपाक देशभरांत बरीच उत्सुकताय दिसून आयल्या. मिडियाच्या हेडलायनी पासून पयस, वर्तमानपत्रांच्या फ्रंट पेज पासून पयस हे लोक कसल्याच लायमलायटांत नासतना समाजसेवेंत गुंथिल्ले आसात. आमकां अशा लोकां संबंदी घडये पयलेच फावट पळोवपाक जावं आयकुपाक मेळ्ळां. मात आतां म्हाका खोस भोगता की पद्म सन्मानाची घोशणा केल्या उपरांत अशा लोकांची चर्चा सगळ्या दिकांनी जाता. लोक तांचे संबंदी चडांत चड जाणून घेवपाक उत्सूक असतात. पद्म पुरस्कार फावो जावपी हे चडशे लोक आपआपल्या वाठारांत खूब तोखणायेचें काम करतात. जसो कोण ॲम्ब्युलन्स सर्वीस उपलब्ध करून दिता,
जाल्यार कोण आलाशिरो नाशिल्ल्यांक तो तयार करून दिवपाचें काम करता. कांय अशेच आसात जे हजारांनी झाडां लावन सैमाची राखण करपाच्या प्रयत्नांत आसतात. एक असोय आसा जांणी तांदळाच्यो 650 परस चड जाती राखून दवरपाचें काम केलां. एकलो असोय आसा जो ड्रग्स आनी सोऱ्याच्या व्यसनांतल्यान पयस रावपा खातीर समाजांत जागृताय करता. कांय लोक तर सेल्फ हेल्प ग्रूप खासा करून बायलां शक्ती अभियाना कडेन लोकांक जोडपाक लागल्यात. देशवासियां मदीं ही गजालूय खूब उमेदीची आसा की सन्मान मेळोवप्यां मदीं 30 बायलां आसात. ही बायलां मुळाव्या पावण्यार आपल्या कार्यांतल्यान समाज आनी देशाक मुखार व्हरपाचें काम करतात. इश्टांनो, पद्म सन्मान मेळोवप्यां मदें दर एकल्याचें योगदान देशवासियांक प्रेरीत करपी आसा. ह्या वेळार सन्मान मेळोवप्यां मदें व्हडा संख्येन ते लोक आसात जे शास्त्रीय नृत्य, शास्त्रीय संगीत, लोकनृत्य, थिएटर आनी भजनाच्या मळार देशाचें नांव व्हड करतात. प्राकृत, मालवी आनी लंबाडी भाशेंत खूब व्हड काम करप्यांकूय सन्मानीत केल्यात. विदेशांतले कांय लोकांक पद्म पुरस्कारान सन्मानीत केल्यात, जांच्या कार्या वरवीं भारताची संस्कृताय आनी वारसो नवीन उंचायेक पावला. हातूंत फ्रांस, तैवान, मेक्सिको आनी बांगलादेशांतल्या नागरिकांचो आस्पाव आसा. इश्टांनो, म्हाका ह्या गजालीची खूब उमेद दिसता की फाटल्या एका दशकांत पद्म सन्मानाची सिस्टम पुराय बदल्ल्या. आतां हे पिपल्स पद्म जाल्यात. पद्म सन्मान दिवपाच्या पद्दतींनी बरेच बदल केल्यात. आतां तातूंत लोकांकूय स्वता नॉमिनेट करपाची संद मेळटा. ह्याच कारणाक लागून हे फावट 2014तली तुळा केल्यार 28% ज्यादा नॉमिनेशन्स आयल्यात. हाचे वरवीं कळून येता की पद्म सन्मानाची प्रतिश्ठा, ताजी विश्वसनीयता, ताजे प्रती सन्मान दर वर्सा वाडत आसा. हांव पद्म सन्मान प्राप्त जाल्ल्या सगळ्या व्यक्तींक परत एक फावट परबी भेटयतां. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, अशें म्हणटात की प्रत्येकाची मोख थारिल्ली आसता. दर एकलो एक मोख पुराय करपा खातीरूच जल्माक आयिल्लो आसता. हाकाच लागून लोक पुराय निश्ठेन आपल्या कर्तव्याक पाळो दितात. आमी पळयलां की कोण समाजसेवेच्या माध्यमांतल्यान, कोण लश्करांत भरती जावन, कोण मुखावेले पिळगेक शिकोवन आपल्या कर्तव्याचें पालन करता. मात इश्टांनो, आमचे मदीं कांय अशेय लोक आसतात जे जिणेच्या अंता उपरांत समाज जिणेच्या प्रती आपलें दायित्व निभायतात आनी ताजे खातीर तांचें माध्यम आसता अंगदान. हालींच्या तेंपार देशांत 1000 परस चड लोक अशे आसात जांणी आपल्या मरणा उपरांत आपलें देहदान केलां. हो निर्णय सोंपो आसना, मात हो निर्णय कितलेशेच जीव वाटावपी आसता. हांव त्या कुटुंबाची तोखणाय करतां की जांणी आपल्या लागींच्यांची निमणी इत्साय पुराय करपाचो सन्मान राखला. आयज देशांत बऱ्योचश्यो संघटना ह्या दिकेन बरेच प्रेरणादायी यत्न करतात. कांय संघटना लोकांक देहदान करपाक जागृताय करतात. कांय संघटना देहदान करपाक इत्सूक आशिल्ल्या लोकांचें रजिस्ट्रेशन करपाक मदत करता. अशा प्रयत्नांक लागून देशांत ऑर्गन डोनेशनच्या प्रती सकारात्मक वातावरण जावपाक लागलां आनी लोकांचे जिवूय वाचपाक लागल्यात. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, आतां हांव तुमकां भारताच्या अशा पराक्रमा कडेन व्हरतां जाचे वरवीं दुयेंतींची जीण सोंपी जातली, तांचे त्रास उणे जातले. तुमचे मदीं कांय लोक आसतले जांकां उपचारा खातीर आयुर्वेद, सिद्ध जावं युनानीच्या तपासणेच्या पद्दतीची मदत मेळटा.
मात ह्या दुयेंतीक तेन्ना कटकट जाता की जेन्ना ते अशाच पद्दतीच्या दुसऱ्या डॉक्टरा कडेन वतात. ह्या तपासणेच्या पद्दतीन दुयेंतीचें नांव, उपचार आनी वखदां खातीर एकाच भाशेचो उपयोग करिनात. दर चिकित्सक आपले पद्दतीन दुयेंताचें नांव आनी उपचार उपाय बरयतात. हाका लागून दुसऱ्या तपासप्याक समजप बरेंच कठीण जाता. दशकां सावन चालू आशिल्ल्या ह्या समस्येचेरूय आतां उपाय सोदून काडल्यात. म्हाका हें सांगतना खोस भोगता की आयुश मंत्रालयान आयुर्वेद, सिद्ध आनी युनानी चिकित्से कडेन जोडपी डेटा आनी शब्दावलीचें वर्गीकरण केलां. हातूंत संवसारीक भलायकी संघटनेची मदत घेतल्या. दोगांच्या यत्नां वरवीं आयुर्वेद, युनानी आनी सिद्ध तपासणेंत दुयेंत आनी उपचारा कडेन संबंदीत शब्दावलीचें कोडिंग केलां. ह्या कोडिंगाच्या मदतीन आतां सगळे दोतोर प्रिस्क्रिप्शनाचेर एक सारकी भास वापरतले. हाचो एक फायदो जातलो की जर तुमी ती वखदांची चीट घेवन दुसऱ्या दोतोरा कडेन गेले जाल्यार ताका पुराय म्हायती ह्या चिठे वरवीं मेळटली. तुमचें दुयेंत, उपाय, खंयची वखदां चालू आसात, केन्ना सावन उपचार चलतात, तुमकां खंयच्या गजालींची एलर्जी आसा, हें सगळें समजुपाक त्या कागदाचो उपयोग जातलो. हातूंतल्यान आनीक एक फायदो त्या लोकांक जातलो जे संशोधनाच्या कामांत वावुरतात. दुसऱ्या देशांच्या विज्ञानिकांकूय दुयेंत, वखदां आनी ताचो परिणाम ह्या संबंदी पुराय म्हायती मेळटली. रिसर्च वाडयतकूच आनी कांय विज्ञानिकां कडेन जोडल्या उपरांत ही तपासणी पद्दती आनी बरी परिणामकारक जातली आनी लोक ताजे कडेन आनीक आकर्शीत जातले. म्हाका विश्वास आसा ह्या आयुश पद्दती कडेन जोडिल्ले आमचे चिकित्सक हे कोडिंग बेगिनात बेगीन आपणायतले. म्हज्या इश्टांनो, जेन्ना आयुश चिकित्सा पद्दतीचेर चर्चा करता तेन्ना म्हज्या दोळ्यां मुखार यानुंग जामोह लैगोची प्रतिमा उबी आसा. सुश्री यानुंग अरुणाचल प्रदेशांत रावपी आसा आनी हर्बल वखदांची विशेश तज्ञ आसा. ताणें मागास जनजातींतल्या पारंपारीक चिकित्सा प्रणालीक पुनर्जिवीत करपा खातीर खूब काम केलां. ह्या योगदाना खातीर तिका हे फावट पद्म सन्मान मेळ्ळा. वैद्यराज हेमचंद मांझी आयुश तपासणी पद्दतीच्या मदतीन लोकांक उपचार करतात. छत्तीसगडांतल्या नारायणपुरांत गरीब दुयेंतीक मदत करपाक तांकां 5 दशकां परस चड काळ जालो. आमच्या देशांत आयुर्वेद आनी हर्बल मेडिसिनाचो सांठो लिपिल्लो आसा. ताची राखण करपाक श्रीमती यानुंग आनी हेमचंद सारक्या लोकांचो व्हड वांटो आसा. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, मन की बात वरवीं म्हजें आनी तुमचे मदीं जें नातें जोडलां तें 1 दशक पोन्नें जालां. सोशल मिडिया आनी इंटरनेटच्या ह्या काळांतूय रेडिओ पुराय देशा कडेन जोडपाचो एक सशक्त माध्यम आसा. रेडिओची ताकद कितलो बदल घडोवंक शकता हाची एक आगळी वेगळी झलक छत्तीसगडांत पळोवपाक मेळटा. फाटल्या सुमार 7 वर्सां सावन थंयसर रेडिओचेर एक लोकप्रिय कार्यावळ प्रसारीत जाता जिचें नांव आसा हमर हाती हमर गोठ. नांव आयकून तुमकां दिसून येतलें की रेडिओ आनी हतयाचो असो कितें संबंद आसूं येता. हीच तर रेडिओची वेगळेपण आसा. छत्तीसगडांत रेडिओची 4 केंद्रां अंबिकापूर, रायपूर, विलासपूर आनी रायगड सावन दर सांजवेळा ह्या कार्यावळीचें प्रसारण करता. आनी तुमी आयकून अजापीत जातले की छत्तीसगडांतल्या रानां वाठारांनी रावपी लक्ष दिवन ही कार्यावळ आयकतात. हमर हाती हमर गोठ
कार्यावळी वरवीं हतयांचो कळप जंगलात खंयच्या वाठारांतल्यान वता ताची म्हायती मेळटा. ही म्हायती हांगासरच्या लोकांक खूब कामाची आसता. लोकांक रेडिओ वरवीं जशी हतयांचो कळप येता ताची म्हायती मेळटा ते शादूर जातात. ज्या मार्गांतल्यान हत्ती वतात थंय वचपाचें संकश्ट टळटा. हाका लागून एका वटेन हतयांच्या कळपा वरवीं जावपी नुकसानी कमी जाता. तेच प्रमाण हत्ती संबंदी डेटा एकठांय करपाक मदत जाता. थंयसर हत्ती संबंदी मेळिल्ली म्हायती सोशियल मिडिया वरवीं लोकां मेरेन पावयतात. हाचे वरवीं रानांत रावपी लोकांक हत्ती वांगडा आपलें संरक्षण करप सोंपें जाता. छत्तीसगडांतली ही आगळी वेगळी पद्दत आनी ह्या अणभवाचो लाव देशांतल्या दुसऱ्या वाठारांनी रावपी लोकांक घेवपाक शकतात. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, ह्याच 25 जानेवारीक आमी सगळ्यांनी नॅशनल वोटर्स डे मनयलो. हो आमच्या गौरवशाली लोकतांत्रीक परंपरेक एक विशेश दीस आसा. आज देशांत सुमार 96 कोटी मतदार आसात. तुमकां खबरूच आसा हो आंकडो कितलो व्हड आसा. हो अमेरिकेच्या वट्ट लोकसंख्येपेक्षाय सुमार 3 पटींनी आसा. हो पुराय युरोपाच्या एकूण लोकसंख्येच्या सुमार 1.5 पटीन आसा. जर मतदान केंद्राची गजाल केली जाल्यार देशांत आयज तांची संख्या सुमार 10.5 लाख आसा. भारताचो एक नागरिकाक आपल्या लोकशाय अधिकाराचो वापर करपाक मेळचो हाचे खातीर वेंचणूक आयोग अशा सुवातींचेरूय पोलिंग बूथ उबारता जंय फक्त एकूच मतदार आसूं येता. हांव वेंचणूक आयोगाक शाबासकी दितां. जाणेन देशांत लोकशाय मूल्यां घटमूट करपाचे सेगीत प्रयत्न केल्यात. इश्टांनो, आयज देशा खातीर उमेदीची आनीक एक गजाल आसा. ती म्हळ्यार संवसारांतल्या साबार देशांनी जंय वोटींग पर्सेंटेज कमी जायत आसा, भारतांत मतदानाची टक्केवारी वाडत आसा. 1951-52 जेन्ना देशांत पयले फावट वेंचणुको जाल्यो तेन्ना सुमार 45% मतदारांनीच मतदान केल्लें. आयज हो आंकडो बरोच वाडला. देशांत फक्त मतदारूच वाडूना जाल्यार मतदान करप्याची संख्या वाडल्या. आमच्या युवा मतदारांक रजिस्ट्रेशना खातीर चड संद मेळची हाचे खातीर सरकारान कायद्यानूय बदल केला. म्हाका हें पळोवन खोस भोगता की वोटर्सां मदीं जागरूकताय वाडोवपा खातीर भौशीक मळारूय साबार यत्न जातात. कांय लोक घराघरांनी वचून मतदारांक मतदाना संबंदी सांगतात, पेंटिंग्स काडटात, लघुनाट्या वरवीं युवकांक आकर्शीत करतात. अशे हर तरेचे यत्न आमच्या लोकशाही उत्सवांत वेगवेगळे रंग भरतात. हांव मन की बात वरवीं आमच्या फर्स्ट टायम वोटर्सांक सांगता की तांणी वोटर्स लिस्टान आपलें नांव जरूर जोडचें. नॅशनल वोटर सर्व्हिस पोर्टल आनी वोटर हेल्पलायन ॲप वरवीं ते सहजपणान ऑनलायन पुराय करपाक शकतात. तुमी सदांच याद दवरात, तुमचें एक मत देशाचें भाग्य बदलपाक शकता, देशाचें भाग्य निर्माण करपाक शकतात. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, आयज 28 जानेवारी दिसा भारतांतल्या अशा 2 म्हान व्यक्तींची जयंती आसा जांणी वेगवेगळ्या कालखंडांत देशभक्ती केल्या. आयज देश पंजाब केसरी लाला लजपतराय हांकां श्रद्धांजली दिता. लालाजी सुटके झुजांतले एक अशे सेनापती आसात
जाणी विदेशी शासनांतल्यान मुक्ती मेळोवपा खातीर आपल्या प्राणाचें बलिदान दिलें. लालाजींचें व्यक्तित्व केवळ आझादीच्या झुजा पुरतें मर्यादीत दवरपाक शकनात. ते खूब दूरदर्शी आसले. तांणी पंजाब नॅशनल बँक आनी हेर कांय संस्था स्थापन करपात म्हत्वाची भुमिका आपणायल्या. तांचो उद्देश फक्त विदेशियांक देशा भायर काडपाचोच नासलो, जाल्यार देशाक आर्थीक घटसाण दिवपाचें विजन तांचे मुखार आसलें. तांचे विचार आनी बलिदानान भगत सिंहाक खूब प्रभावीत केल्ले. आयज फिल्ड मार्शल के.एम. करियप्पाजींकूय श्रद्धापूर्वक आर्गां ओंपपाचो दीस आसा. तांणी इतिहासाच्या म्हत्वाच्या काळांत आमच्या लश्कराचें फुडारपण करून धाडस आनी शौर्याचें प्रदर्शन केलें. आमचें लश्कर शक्तिशाली करपाक तांचें म्हत्वाचें योगदान आसा. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, आयज खेळा मळारूय भारत वर्चस्व मेळयत आसा. स्पोर्ट्साच्या मळार मुखार वचपाक खेळगड्यांक चडांत चड खेळपाची संद मेळपाची गरज आसा. आनी देशांत वेगवेगळे स्पोर्ट्स टुर्नामेंट्सूय जावपाक जाय. हाजे खातीरूच आयज भारतांत नवीन नवीन स्पोर्ट्स टुर्नामेंट्स आयोजीत करतात. कांय दिसां पयलीं चेन्नईत खेलो इंडिया यूथ गेम्सचें उद्घाटन केलें. हातूंत देशांतल्या 5,000 वयर एथलेटिक्सांनी वांटो घेतात. म्हाका उमेद आसा की आयज पुराय भारतांत अशे नवीन प्लॅटफॉर्म्स तयार जातात जातूंत खेळगड्यांक आपलें सामर्थ्य दाखोवपाची संद मेळटा. असोच एक प्लॅटफॉर्म जाला बीच गेम्सचो, जाचें दीव हांगा आयोजन केल्लें. तुमकां खबरूय आसतलें की दीव केंद्र शासीत प्रदेश आसा. सोमनाथाच्या सामको लागीं आसा. ह्या वर्साच्या सुरवेकूच दिवान ह्या बीच गेम्सचें आयोजन केल्लें. भारतांतलो हो पयलोच मल्टी स्पोर्ट्स बीच गेम्स आसलो. हातूंत टग ऑफ वॉर, सी स्विमींग, पॅनकेक सिलेट, मलखांब, बीच व्हॉलीबॉल, बीच कबड्डी, बीच सुकर आनी बीच बॉक्सिंग सारकी कॉम्पिटिशन जाली. हातूंत दर स्पर्धकाक आपली प्रतिभा दाखोवपाची भरपूर संद मेळ्ळी. आनी तुमकां आयकून अजाप जातलें की ह्या टुर्नामेंट्सांत अशा राज्यांतल्यान खेळाडू आयिल्ले जांचो दर्या कडेन पयसुल्ल्यान सुद्दां संबंद नासतलो. ह्या टुर्नामेंटांत सगळ्यांत चड मॅडल मध्य प्रदेशान जिखलीं, जंय सी बीच नाच. खेळां प्रती होच टेम्परामेंट खंयच्याय देशाच्या स्पोर्ट्स मळार उर्बा दिवपी थारता. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, मन की बात हे फावट म्हजे वांगडा इतलेंच. फेब्रुवारीन तुमचे कडेन परत एक फावट भासाभास जातली. देशांतल्या लोकांचे सामुदायीक यत्न, व्यक्तिगत प्रयत्नांतल्यान देश कसो मुखार वता हाजेरूच आमचो फोकस आसतलो. इश्टांनो, फाल्यां 29 तारखेक सकाळीं 11 वरांचेर आमी परिक्षा पे चर्चाय करतले. परिक्षा पे चर्चा हो 7वो वांटो आसतलो. एक अशी कार्यावळ आसा जाची हांव सदांच वाट पळयतां. हाजे वरवीं म्हाका स्टुडंट्स वांगडा चर्चा करपाची संद मेळटा आनी हांव तांच्यो परिक्षे संबंदीच्यो तणाव उणो करपाचो प्रयत्न करतां. फाटल्या 7 वर्सां मदीं परिक्षा पे चर्चेंत शिक्षण आनी परिक्षे कडेन संबंदीत साबार मुद्द्यांचेर चर्चा करपाचें एक बरें माध्यम उपलब्ध जालां. म्हाका उमेद आसा की हे फावट 2.25 कोटी परस चड विद्यार्थ्यांनी हाजे खातीर रजिस्ट्रेशन केलां आनी आपले इनपूट सुद्दां दिल्यात. तुमकां सांगता की आमी पयलेच फावट 2018 वर्सा ही कार्यावळ सुरू केल्ली तेन्ना ही संख्या केवळ 12,000 आसली. विद्यार्थ्यांक प्रेरणा दिवपा खातीर आनी परिक्षेच्या तणावा संबंदी जागृकताय करपा खातीर बरेचशे अभिनव प्रयत्नूय केल्यात. हांव तुमकां सगळ्यांक आनी खासा करून युवकांक विद्यार्थ्यां कडेन मागतां की तांणी
फाल्यां रेकॉर्ड संख्येन सहभागी जावचे. म्हाका तुमचे कडेन चर्चा करपाक बरें दिसतलें. हाजे वांगडाच हांव मन की बातचो हो एपिसोड सोंपयतां. रोखडेच परत मेळुया. धन्यवाद. जल्द ही फिर मिलेंगे. धन्यवाद.